Activists from Karnataka, including women, staged a Kadamba stop protest at Belgaum's Rani Chennamma Circle on Monday demanding early commissioning of the Kalsa Banjula project. Activists stopped Kadamba's bus and staged dharnas in front of the bus and surrounded the passengers. They also carried placards with photographs of Chief Minister Pramod Sawant and raised slogans against the Goa government. At this time, a warning was given that if the Karnataka government did not start work by July 21, they would go to Kankumbi and stage a strong protest and stop all supplies coming to Goa. ऍक्च्युली एक आडीन चोवपाक गेलो जाल्यार तांकां ते आडीन तांकां जाय म्हणटरी तांकां वालोर दिवपाचो कित्याक दे आर फायटींग दॅट डे वॉन्ट सो आमकांय ते भाशेन वी शूड एबल टू फायट आज आमगे सरकार कांयच करना सरकार सारको पिसळून पडला सो सरकार जेन्ना पिसळून पडला ते अशें करून बसो बसो आडायतले आतां मुखार मुखार आनी करतले सो आमी हूंय कांयच चुकता आमगे चोवपाक गेलो जाल्यार आमगे आहाय ते सगळे पेटलो आहाय मिनिस्टरूच पयलीं सद्यार आपल्या जाय तशें करताय सो आनी आनी एक वट हुंच आसतलो युनिटी इज ना कर्नाटका उदक डायवर्ट करपा खातीर जाता तितले ट्राय करतले आनी ताचे खातीर तांचे भितर एक सगळ्यां भितर एकवट आहा आनी एकवट ताचे फुडें सगळ्यांकूच तो ते म्हादय डायवर्ट केल्ली जाय सो जो मनीस हांगा सरकारान आसा ताचे पुतळो लासप वा ताजे पोस्टर लासप आनी ताजे अगेन्स्ट एजिटेट करप हें एक्सपेक्टेड जाय म्हणटा तें आमच्या गोंयच्यान गोंया आमी सगळे थंडावल्या गोंया आमच्या भितर एकवटूय ना म्हादय खातीर आनी प्रवाह म्हणटा इतले पावसान इन्स्पेक्शन केलां गोंयच्या खातीर कितें जालां तें म्हाका जाल्यार कांय दिसना इतल्या पावसान तें दिसतलेंच आतां कर्नाटकाच्या पोटान कित्याक चुकता हें म्हाका खबर ना ओके ऑथॉरिटी फेर इनाफ इन्स्पेक्शन करून दिवप हें गरजेचें आनी तोच रिपोर्ट जो आहा पळय तो वयतलो हाज्या वयल्यान तुमकांय कळपाक जाय ते जेन्ना म्हाजो फोटो थंयसर पिजून उडयता कोण जाळून उडयता म्हटल्या उपरांत आमी रायट ट्रॅकार आसा अशें म्हाका तरी दिसता म्हज्या हिसपान कारण तेंकां आतां तेंचें पितळ उगडें पडलें म्हणटा पळय जाल्यार तें ह्या रिपोर्टा वयल्यान तेज्या आनी एग्जॅक्टली पावसान इन्स्पेक्शन म्हणजे आमकां तशें जाय आशिल्लें तेन्नाच केलें आनी तें रायट पॉयंटार गेलें आनी उदक खंय वयता तेंच्यांनी पळयलां त्या खातीर आमी रायट ट्रॅकार आसा आनी इन्स्पेक्शनचो रिपोर्ट जो कितें आसा वॉट एवर द थिंग दॅट डॅम सबमीट द रिपोर्ट टू द हुएवर द ऑथॉरिटी आनी वेरेवर दे वॉन्ट्स म्हणजे कदाचित गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया सुप्रीम कोर्ट सगळे आमी प्रवाहाच्या बाबतीत आमी वेलकम केलां आनी प्रवाहाचे डिसिजन हे योग्य गोंया खातीर जातले हाचो आमकां विश्वास ऑपोजिशन दिता की वी आर नॉट युनायटेड ऑन द म्हादई ते विजयाक विचारपाचें तुका हांव तरी सांगतलो म्हादई ह्या विशयाचेर सगळ्यांनी युनायटेड रावचें कारण एक बाबा आमकां म्हादय वाचोवपा खातीर सगळ्यांनी एक जावचे ओके बाकीचे थंयसरले एक्टिव्हिस्ट आसा तेंच्यांनी म्हटलां ते स्टार्ट जायना तो 21 तारखे पर्यंत बंद करतले जे भाजी दूध बी येता हे सगळे तेंच्यांनी म्हटलेले आहा